हांव प्रिती प्रभाकर गांवकर आमळे सांगे हांगा रावता। म्हजो मिस्टर आसलेलो पयली एक्स एमएलए 1999 आमी सद्या आमी 3 जाणां आसा फॅमिली मेंबर म्हणून। हांव म्हजी चली प्राची गांवकर आनी म्हजो चलो हर्षद गांवकर। हांगसर पयलीं फक्त आमी हांगसर मेन घर आसा, आमी आसा ते मेन घराक। आनी हांगसर पयलीं ही आमची जमीन नाशिल्ली, ही तल्लूक आशिल्ली, म्हणल्यार भाटकार दुसरो आमी फक्त पळयतालीं। म्हजो मांव आशिल्लो ते पळयताले, म्हज्या मांवा फाटल्यान म्हजे घोवान पळयलें। मागीर हांवें चिंतलें कित्याक भाटकारा कडल्यान कित्याक घेवचें न्ही, सगल्यांनी घेतला जाल्यार हांवेंनूय घेवचें म्हणून हांवें केपें अर्बन हांगा लोन एप्लाय केलो आनी हें लोन काडून ही जमीन हांवें घेतली। पूण तेन्ना अशी कोणाचो सपोर्ट ना आसूं न्ही, म्हज्या भयणीचो आनी म्हज्या भावान, हांच्या दोगांनी सपोर्ट केलो की जमीन घे तूं फुडें सर। आनी हांवें जमीन घेतली आनी लोन फारीक करपाक म्हाका भयणीन खूब आदार केलो। पयलीं हांगसर कांय नाशिल्लें, फक्त माड आशिल्ले जे आयज म्हज्या भाटांत दिसता। ह्यो माडयो मिरयां ही हांवें तयार केल्या। हे बारीक बारीक माड आसा ते सादारण आसा ते हांवें केल्या। पयलींचे माड सगळेच गेले, म्हणजे खूब जाणटे आशिल्ले ते पयलींच्या भाटकारान तशें काम करूं नाशिल्लें, म्हणल्यार आनी नवीन कांयच लावं नाशिल्लें। आनी जेन्ना हांवें जमीन घेतली तेन्ना कांयच ना, फक्त माड जाणटे माड आशिल्ले। म्हाका दिसलें कितें आतां लोन फारीक करपा जाय। हांव काय सर्वीस करनाशिल्लें पयलीं, एक बारीकशी सर्वीस आशिल्ली म्हजी, ती अंगणवाडी वर्कर म्हणून काम करतालें हांव। सो हांवें कितें केलें, पयलींच कितें करतलें हांव, बेगीन म्हाका इनकम जाय जाल्यार हांव कितें करतलें। हांवें चिंतलें केळी आनी अणसां ही बेगीन पीक दिता, बेगीन इनकम दिता। हांव म्हजे भावोजी रमेश तवडकर हाचे कडेन उलयलें। ताणें सांगलें ताजी भाटांत थोडीशी केळी आशिल्ली, ताणें म्हाका 100 केळी दिली आपली, म्हणजे व्हर तूं ताई आनी तुज्या भाटांत लाय। आनी हांवें इतली दाट केळी लायली की 1 वर्सा भितर म्हाका इनकम तयार जालें। आनी ताजेर इल्ली इल्ली करून म्हणजे घरांतलें बजेट तशें भायलें बजेट जावपा लागलें, अशें खुबशें पीक जालें। आनी तेजे बरोबरूच हांवें माडयो तयार केल्यो, कित्याक केळी लायली की सावळी मेळटा म्हणून माडयांक तयार केलें। कित्याक पयलीं ओपन आशिल्लें प्लेस, सावळे लागून हांवें माडयो लायल्यो केळीच्या आदारान। आनी अशें करून केळीची वाड जाली, खूब जालें। आनी जेन्ना केळ्यांक उदक नाका पूण माडयांक उदक जाय आशिल्लें, म्हणटकीर हांव कितें केलें, पंपाचें हें केलें, इरिगेशन डिपार्टमेंटाक गेलें आनी विचारलें पंपाचें कशें हें करपाचें। तांच्यांनी म्हाका प्रोसिजर कसो करपा तें सगळें दिलो। एग्रीकल्चरान गेलें, एग्रीकल्चरान सांगलें कितें करपा तें सगळें केलें। आनी मडगांव वचून म्हजें एप्लिकेशन दिलें एनओसीक लागून पंप बसयता म्हणून। आनी तांच्यांनी म्हाका हें केलें ना, त्रास केलो ना, कित्याक वळख आशिल्ली, म्हजो भावूय आशिल्लो थंय त्या डिपार्टमेंटाक। सो म्हाका जाता तितले बेगीन एनओसी मेळ्ळी आनी हांवें पंपाची हें केलें, पंप बसोवपाक केलें। आनी पंप हावज बांदून पयलीं कितें करतालें, पंप उदक आमी डायरेक्ट सोडटालीं पाट काडून, पाटांतल्यान एक माडयेंतल्यान अशें सगळ्या माडांतल्यान तशें करून सगळ्याक येता। आनी तें भरता म्हणल्यार फुडल्यानूच भरता म्हणल्यार काबार जातालें, दिसूच काबार जातालें आनी बेगीन जायनाशिल्लें। अशें करून बरें दुसरें हें करतलें म्हणल्यारूय हें नाशिल्लें, इनकम नाशिल्लें म्हजे कडेन। म्हणटकीर हांवें कितें केलें, थोडें तें तशेंच हें केलें। आनी मागीर हांवें स्प्रिंकलर हें केलें। स्प्रिंकलर करता आसतना हांवें फूल एक बरोबर केलें ना, म्हजे 16,000 स्क्वेअर मिटर आसा, हांवें डिवायड केले, अर्दे आनी 1 वर्सा अर्दे केले, 15 अर्दे केले, 16 अशें करून 2 भाग करून हांवें दुसऱ्या वर्सा दुसरे वाटेन केलें। कित्याक एकदम म्हजे कडेन पयशांचे अडचण आशिल्ल्या कारणान हांवें म्हणजे भितालें करपाक। आनी ताजी सबसिडी घेतली हांवें, दोनी हेजी सबसिडी घेतली, पंपाची घेतली आनी स्प्रिंकलराची घेतली। म्हाका खंयच अडचण आयली ना गव्हर्मेंटा कडल्यान, एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटांतल्यान आयली ना, WWDंतल्यान आयली ना, केन्नाच कसली अडचण आयली ना। म्हणजे एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान केन्नाच तरी आमकां अडचण हाडलीच ना। मागीर फेन्सींग चिंतलें, फेन्सींग कित्याक माडी बारीक आसतना कुळागरांत कितें जाल्यार तण आसा म्हणटगीर जनावरां येतालीं, म्हणजे गोरवां येतालीं आनी तीं पोटो घालताले आनी माडयो उडयताले। पूण हांवें कितें केलें, तुमी कितें करतलें, कितलें बांदतलें अशें म्हटलें। आनी हांवें सोलार सिस्टम तें केलें आनी तें 13 केलें सोलार सिस्टम। आनी स्प्रिंकलरा पयलीं तें केलें, कित्याक नाजाल्यार स्प्रिंकलर आमकां त्रास करतले म्हणून, उडयतले म्हणून। 13 हांवें सोलार सिस्टम केलें आनी
तेन्ना खूब फायदो जालो, कारण माडी उरल्यो, हेर कितें खाता तें उरलें, कितें अशें आमी भाजीपालो लायताली पयलीं, म्हणजे घरची भाजी घराकच पिकोवपाची आनी घराकच खावपाची, ती बी आमकां खावपाक मेळ्ळी आनी खूब फायदो जालो असो दोनी वाटेन। स्प्रिंकलराक टायम बचत जालो, कारण दीसभर पडनासलें, 1-1.5 वरान मागेलें सगळें भाट भिजतालें। पयलीं कितें जातालें, दीसभर लायलें तरी पावना आशिल्लें, उदक पावना आशिल्लें, खूब उदक वेस्टूय जातालें खूब। आतां स्प्रिंकलरान चड सकाळचें वरभर आनी सांजचें वरभर, सकाळचें उठलें ते बरोबर स्प्रिंकलर स्टार्ट करप आनी तिळसांजचें 6 ते 7 हे 2 वरां, म्हणजे दनपारचो टायम कितें जातालो वताच्या टायमार आमी केन्नाच स्प्रिंकलर लायना, कारण उदक चड जाय पडटा। हे थंड टायमार आमी उदकाचो वेवस्था करता आनी सेव करता, अशें म्हणजे एकदम हें करना। हे ज्यो माडी दिसता त्यो थोड्यो मागीर पयलीं व्हड जायसर रावचें पडलें, इनकम लायलें ते बरोबर मेळना। सो म्हाका 8 वर्सां लागलीं सारकी इनकम हें करपाक। 2009 लायल्यो, 8 वर्सांनी मागीर लागली, इल्ल्यो थोड्यो लागले। पयलीं म्हाका 5 किलो 10 किलो अशें वर्सां वाडत गेली आनी आयज म्हजी म्हणजे 2-4 वर्सां जालीं म्हाका। गेल्ल्या वर्सा आनी ह्या वर्सा म्हणजे 5 क्विंटल 5-6 क्विंटल माडी म्हणजे सुपारी दिता माडयो म्हज्यो। ह्या वर्सां पावसाचें म्हणजे चूक कोणाची ना, पावसाची चूक, ताका आमी कांयच करूं शकना, सबंद सामकी डावन करून उडयलें। आनी तशेंच माडाचे आमी 4 पाडे करता आनी म्हाका अशें करून 5 हेका कमी पडटा, डिसेंबराक कमी पडटा, पूण मागीर 5 अशें कांय न्ही म्हणल्यार 20,000 माड मेळटा, नाल्ल मेळटा आनी तो आमी हॉस्टेलांक घालता काणकोण। हांवें हाजेरूच ग्रास कटींग घेतलें, मेन म्हणल्यार फेन्सींग, दुसरें पंपाचें आनी स्प्रिंकलर, ग्रास कटरूच घेतलो। आनी आतां हांवें सुपारी सोलपाक, म्हणजे सुपारी चड जावपाक लागली म्हज्यो, म्हणटकीर भायर व्हरप हें बरोबर न्ही। आमी आसा न्ही तिळसांजची अशें हेल्प करपाक, म्हगे मावशी एक आसा तिवूय येता, म्हणजे तें मशीन घेतलें हांवें सुपारी सोलपाच्यो आनी आमीच करता, म्हणजे मानाय जाय असो ना। घरचीं जर तर 4 जाण मनीस जाल्यार खरेंच मानाय नाका। आनी जेन्ना पळय कोरोना टायमार सुद्दां सेम जालें, ग्रास कटर करता जाल्यार तण कट करता जाल्यार मानाय मेळना जालें। हांवें कितें केलें, चल मारया स्टार्ट म्हणल्यार हांवेंनूच स्टार्ट त्या वर्सा 2 वर्सां कोरोना टायमार हांवें स्वता फूल भाट निवळ केलें। म्हणल्यार तशें कोण म्हणटा त्रास जालो ना, कोण विचारताले कित्याक करता तूं, तुका त्रास जातले अशें, म्हाका केन्ना अनुभव आयलो ना त्रास जातले अशें, कित्याक हांव सगळें वेवस्थीत टायमार खातालें जेवतालें, म्हणजे म्हाका तो म्हणजे त्रासाचें अशें दिसलें ना। आज सुद्दां आमी मारता केन्ना तण जालें, मानाय पावलें ना, मागीर चलो खंय गेलो आसा जाल्यार म्हाका जर तें मारूंकूच जाय जाल्यार हांव अजून सुद्दां मारता। आतां म्हणटा चलो मारता, आई तूं मारनाका आपूण मारता अशें आमी, म्हणजे तोवूय यंग आसा, ताकाय तशी हांगसर कामाची हें आसा। आज तो मिशीन सुद्दां सुपारी सोलपाक तोच आसा, म्हजो चलोच मिशिनाचें काम करता आनी चली थंय निवळ करपाक बसल्या। 2 जाण भुरगीं आशिल्लीं आनी म्हाजी फक्त बारीक सर्वीस अंगणवाडी वर्कर म्हूण काम करतालें हांव। आनी जेन्ना अंगणवाडी वर्कर काम करतालें फक्त 5 वर्सां, 2010 हांव कामाक लागलें ऑक्टोबराक आनी 16 हांवें ती रिजायन दिवन भायर सरलें। बालवाडीक आसतना हांवें एवॉर्ड सुद्दां घेतलो गव्हर्नराच्या, ती स्टेट लेवल म्हणून एक एवॉर्ड आसता आमकां, 2 आसता, एक नॉर्थाक आनी सावथाक। तो एवॉर्ड म्हाका मेळ्ळो, वुमेन्स एंड चायल्ड डेव्हलपमेंट सर्वीस हेच्या डिपार्टमेंटांतल्यान आमकां तो मेळ्ळो आनी तो मान म्हाका मेळ्ळो 16क। आनी ताज्या नंतर हांवें ती सर्वीस सोडली आनी फूल टायम हांवें झोकून दिलें सामकें। केळीं जीं जाता ती हांव शिरोड्या व्हरोन एक आसलेलो, म्हणजे तो घेतालो होलसेलान घेतालो, ताका दिताले, तो येतालो केन्ना केन्ना तो व्हरतालो। केळीं भरपूर आशिल्लीं, आतां हांवें ती कमी केली, फक्त आतां माडयो, मिरयां आनी माड हाजेरूच भर दिल्या। युथांनी सुद्दां हे फुडें सरचें, हे एका एग्रीकल्चर लॉस ना, आपुणूय तितून काम करपा जाय, एक मानाय दवरपा जाय ना म्हणना, चड असले जाल्यार मानाय एक जोडी दवरल्यार कांय जायना। आसा म्हजें बी आसा, म्हजे मानाय आनी कामेरे आसा, पूण मानायक हांवें सांगलें कितें, म्हाज्यान तुका पगार दिवपाक तितलो जमचें ना, तूं भायर काम कर, पूण तुजी बायल आसा ती म्हजेर कामां दवर। आनी ती म्हाका हेल्प करताली, पूण तो मानाय आसा तो पाडेली, तो आपले बरोबर गँग आसा त्या पाडेकारांक घेवन म्हागेले पाडूनय दितालो। आनी पयलीं कितें जातालें, त्रास जाताले म्हाका, खंय मानाय मेळना आशिल्ले, तो आपल्या गांवच्यान मानाय हाडून म्हाजें आळी सावळ करपाक मानाय हाडून म्हाका दितालो। ते केन्नाच त्रास केलो ना तेणी। बायलांनी सुद्दां केन्ना भिवपा जायना, कारण एकटी आसा, म्हजो घोव ना जावं म्हाका कोणाचो आदार ना अशें केन्नाच चिंतप ना। भिनासतना
एक जर तुजो बारीक आसूं व्हडलें जाय अशें ना, बारीक सुद्दां असल्यार बारीक हेजेर सुद्दां तूं शेतांतलें म्हणजे कितें रोवन भाजी कणगां झाड कणगांची सुद्दां खूब रेट आसा, काटकणां हेजे सुद्दां हें जाता. हांव म्हणना कुळागर आसूं जाय अशें ना, पूण भाजी पालो रोवन सुद्दां आपलें पोट भरूं शकता हें म्हाका तरी दिसलें. हांव कांयच नासलें, बालवाड सोडल्या उपरांत म्हजें इनकम तरी कांयच नाशिल्लें, तें एक मेळटालें म्हाका तितलें 6-7 हजार मेळटालें. पूण मागीर हांवें सगळें काम हितूंतल्यानूच एक भुरग्यांक शिक्षण दिलें. म्हजे भुरगे आसा ते MSc जाल्ले आसा, BSc B.Ed MSc केला ताणें, आनी चल्यान एग्रीकल्चर कोर्स केला. तशें कांय अडचण येवना म्हाका, कोणें अशी भुरग्यां खातीर अडचण आयली ना. भुरगीं बरीं करून शिकलीं, केन्नाच अशी फाटीं रावलीं ना, फुडेंच गेलीं. आनी भुरगे बायलांनी सुद्दां अशें करून भिवूं जायना. सदांच भिवून फाटीं सरले जाल्यार थंयच उरतलीं आमी. फुडें सरात. अशें एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट स्किमी आसा, गव्हर्मेंटाच्यो जायत्यो स्किमी आसा, CMच्या अंडर आसा जावं प्रधानमंत्री अंडर आसा, ती आमी घेवपा जाय. सगळ्यो स्किमीचे फायदो घेवपा जाय ना न्ही. आनी कोणाकडेन कळना जाल्यार एकमेकाक विचारूं जाय, कितें केल्यार बरें, कितें केल्यार तशें एकमेकाक विचारून खंयचें जर इनकम येतलें जाल्यार पयलीं म्हणटा एक प्लेन आसलें जाल्यार केळीं आनी अणसां हें पयलीं ओपन करीत जाल्यार भंयच ना. हें म्हाजे अनुभव सांगता. हांवें केळ्यांचे पयलीं बिजनेस केलो. हांव म्हणटा CMक आनी आमचे WRT मिनिस्टराक केन्ना अशें बायलो जर तो फुडें सरता शेत करपाक जावं म्हणजे कसलें जावं तें पॅडी हावस जावं जाल्यार कुळागर जावं तशें कांय गायना, पूण कितें जर तर काम धंद्याक करपाक सोदता जाल्यार तांकां मातसो आदार करचो. कसलें हें जाल्यार पयलीं पयशे घालचे पडटा. स्कीम आतां हांव सुद्दां केल्या ताका पयलीं पयशे घालचे पडले म्हाका. हांवें तसो लोन काडलो आनी पयलीं हें केलें, पे केलें, आनी मागीर स्किमी अंडर येयल्ले ते पयशे म्हणजे आमची येता सबसिडी येयल्या तेजे मागीर हांवें ते लोन फारीक केलो. ते जर तितलें बेगीन जर दीत जाल्यार बेगीन तेंचे लोन फारीक जातलो. तें बेगीन मातशें करचें. मातशें इल्लेशें कारणां आमी आडों उरता ना म्हणना, म्हजें उरूं ना पूण हेरां अर्द्यांक कळना तेंचें मातशें उरूं शकता ना म्हणना. बायलांनी सदां फुडें सरचें, फाटीं रावचें न्ही म्हाका तरी दिसता. आनी आतां तरी बायलो फाटीं सरना, पयलीं मातशीं भितालीं, आतां बायलो फाटीं सरना, भुरगीं फाटीं सरना. कसलो धंदो आसूं करतात. ती गव्हर्मेंट जॉबूच जाय असो न्ही, हाजेर सुद्दां आमी सगळेंच करपाक शकता. म्हणजे काम धंदो करूनय मेन भुरग्यां पोसपाक शकता. हांव सगळे गोंयकारांक जे आमच्या बायलांक जे शेतांत जावं कुळागरां भाटां काम करतात, आपले ओन बाट पळयतात, जशे यूथ तशेंच बायलो, तांकां हांव इतलेंच सांगपाक सोदतां की तुमी फुडें सरात आनी आमचे गव्हर्मेंट माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी आनी माननीय CM मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत आनी तशेंच WRT मिनिस्टर आनी एग्रीकल्चर मिनिस्टर हांकां हांव थँक्यू म्हणपाक सोदतां की तुमी जायत्यो स्किमी भायर काडल्या आनी हाका लागून बायलो आयज फुडें सरल्या. आनी सगळ्यांक हांव विश करतां नारी शक्ती से जल शक्ती अशें म्हूण थँक्यू म्हणटा.